Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Congress परिवार में है और विशेष रूप से लोग राहुल गांधी जी को चाहते हैं। ये तमाम सीनियर लीडर ऐसे हैं जो डिसीजन मेकिंग में हमेशा रहे हैं कांग्रेस के और उनको हाई एक तरह से हाई कमांड माना गया है। अगर उनको कोई ग्रीवांसेस था या कोई उनका सुझाव था, तो वो सोनिया जी से मिलकर अपनी बात कह सकते थे। चाहिए। ये सब बकवास है, झूठी बातें हैं, कल्पनाएं हैं। सोनिया गांधी जी हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और राहुल गांधी जी हमारे नेता हैं। क्या आपको लगे? निश्चित रूप से वो सीडब्ल्यूसी तय करती है, लेकिन सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी ही हमारे नेता हैं और उन्हीं के नेतृत्व में पूरे देश की कांग्रेस एकजुट है। कांग्रेस का अस्तित्व समाप्त हो गया है, इसलिए अब ये कौन पद पे रहते हैं और नहीं रहते, इसका महत्व खत्म हो गया। और ये मैं कांग्रेस के सामने भारत का नागरिक होने के नाते एक सुझाव रखूंगी कि विदेशी गांधी से मुक्ति पाओ और स्वदेशी गांधी की ओर मुड़ो। कांग्रेस में सच बोलने वाले को गद्दार कहा जाता है। जब सिंधिया जी ने आवाज उठाई तो वो भाजपा से मिले हुए हो गए, उन पर आरोप लगा दिए गए और आज जब गुलाम नबी आजाद और कपिल सिब्बल जैसे नेताओं ने आवाज उठाई कि पूर्णकालिक अध्यक्ष चाहिए, तो उनको कह दिया कि वो भाजपा से मिले हुए हैं। ऐसी पार्टी को कोई नहीं बचा सकता। गोंयची काँग्रेसय सोनिया गांधी फाटल्यान। आमची पार्टीच्यो अध्यक्षा सोनिया गांधी ज्यो आसात, तिणें अध्यक्षपदाची धुरा ही चालू दवरची आनी आमी सगळे एक जावन, म्हाका दिसता, ज्या तरेन राहुल गांधी ह्या सरकाराच्या विरुद्ध कोविडा खातीर आनी डेमोक्रेसी सांबाळपा खातीर जे दोन येदे व्हडले अन्याय भारतीय लोकांचेर जातात, त्या अन्याया विरुद्ध तो झगडत आसा। सो ह्या टायमार म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी राहुल गांधीच्या बरोबर रावन तेका हात आनी घट करचे, ज्या कारणान कोवीड सिट्युएशन आनी डेमोक्रेसी सांबाळपाक तेणें ही फायट मुखार व्हरची। ज्या पार्टीने देशामध्ये लोकशाही आणली, त्या पार्टीमध्ये लोकशाही पद्धतीनं जो कोण अध्यक्ष व्हावा तो निवडला जाईल आणि निवडणूक घ्यावी असं मला तरी वाटतं। I have got one thing. Next elections, we have to prepare ourselves and we have to come into power. That is our way. We have to do something for the people. आमी लोकां म्हाका आमी कितें करपा जाय, तें गरजेचें आनी तें केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी कितलोसो रेस्पेद आहा आनी तें केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी कितें मुखार पावतले। हें डिस्कशन करून जेन्ना when I am not in any holding no position in the party, so I think I would you know it's better I don't comment. Bureau report, Prudent.